खूप येता तुम्ही पहा असा ती वयर येता म्हटल्यार हेचें उदाहरण म्हटल्यार ही हजारो वर्सां पयलींचे जंगल आसा घनदाट जंगल 70 वाठारांतले हेचे एग्जाम्पल आसा अशें एनवायरमेंटलिस्ट सांगता. हे पळय तुमी सगळीं पानां आसा ती वयर येता ही झाडां सगळीं अशीं आनी गोंयांत खंयसरूच ना म्हाका दिसता इंडियेंतूच म्हाका दिसता 2-3 जाग्याचेरूच आसा. सो पळय हे सायडीन सगळीं फुल्ल सारकी वयर सरल्या आनी हे वर्ल्ड मॅपाचेर सुद्दां हेचे हे दाखयल्लें आसा की हांगासर निरंकाची राय म्हणटा थंय 70 वाठारां माळवली नानोड बांपर हांगासर अशा तरेची पानां आसा ती वयर येता म्हटल्यारच हांगासर हजारो वर्सांचे घनदाट जंगल आसा हे सिद्ध जाता अशें एनवायरमेंटलिस्ट सांगता. पळोवपाक शकता तुमी सगळीं झाडां आसा ती येता आनी हांगासरूच हे सगळे झरे उदकाचे हे पळय हे सगळे उदकाचे झरे हांगाच्यान स्टार्ट जाता.